like, subscribe, and get notified. हांव आसा सांग्यार एक कंप्लेन सेक्शन आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे आणि तुम्ही पळयात हे आता लोक येवन वयतात हांगा लायट ना तेंचे थंय वायरी तुटल्यात आणि भितर पळोवंक शकतात हे भितर आयकयात की हांगा फोनूय रिंग जातात पूण हांगा पळयात हे लॉक लायिल्लें आसा हे लॉक लावन हांगा कोणूच ना कंप्लेन घेवपाक आणि लोक की 2 वरां 3 वरां रावन वयतात आणि अशें हे आता पळोवंक शकतात सगळे खडे कडेन वायरी तुटून पडलेले आसात चालू आसात अश्यो कंप्लेन घेवन येतात पूण हांगा डिपार्टमेंटाची जी पळय बेजबाबदारी पळोवंक शकतात की कशे लॉक लावन गेल्ले आसात हे 24 वरां चालू उरपा जाय हे तरी सुद्दां हांगा तुमकां कोण मेळपाना सगळे ते खंय तरी पोल तुटला म्हणून गेला पण हांगा कोणी तरी आसपा जाय एक कंप्लेनी घेवपा खातीर की खूब लोक वचपाचे गरज आसतात पूण हांगाय बी लोकांच्यो कंप्लेनी आसतात त्यो घेवपा खातीर कोणी आसपा जाय पूण हे पळोवंक शकतात आज आयतार आसा आनी हांगा लॉक लागलेले आसा आनी लोक येवन परत वयता सो हेजे सुदीन ढवळीकर जे वीज मंत्री आसा तेणी लक्ष दिवपाची गरज आसा हांगा स्टाफ ना जाल्यार स्टाफ घालपाची गरज आसा नाजाल्यार लोकांची अशी असुविधा जाता जेणे लोकांक त्रास जातात हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सतरकर हांव आयज इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटा हे बूथ आसा पळय ते कंप्लेन दिवपाक आयलो कारण म्हणल्यार अशें आमच्या घरा कडेन मारंगणा थंय वायर तुटले कडेन आसा वयर ती चुट्ट पडल्या काय कितें पडल्या चुट्ट वयर जिरपा नाहा आनी तेजे वायर तुटले कडेन आहा म्हणून हांव ताका कंप्लेन दिवपाक आयलो कंप्लेन दिवपाक आयल्यार हांगा लॉक आसा आनी हो कॉन्टेक्ट नंबर मारला कॉन्टेक्ट नंबर मारलो जाल्यार हो फोन केल्यार कोण फोनूय उबारना कितें जाल्यार हांवें तांकां हेजे पयलीं सांगलेलें की वायर तुटपा झडीर आसा वायर वजन चुट्टा वजन जावन पट्टो म्हणून चुट्ट पडली आहा 3 चुट्ट आसले तेजेर वयर आनी ती पावसा वजन जावन वायर तुटली म्हणून सांगलेलें आनी ती वायर तुटलेली लायट चालू आहा लायट चालू आसा वायर तुटली आसा ती हेंगे ड्युटी कशी आसता म्हळ्यार 24 वरां आसता काय तेंगे ड्युटी कितें आसता म्हणून ती आमकां खबर ना ते तेंगेले विद्युत मिनिस्टर आहात तांकां खबर आसतली ती आमकां कांय खबर ना पूण हांगा ड्युटी अवर्स कांय हे टायमींग 24/7 म्हणून कांय मारलें ना पूण हेजे कोतान आयतारा सुटी बी आसूंक शकता तांकां हे आमी कांय सिद्ध करूंक शकना हे तुमी आतां आयतारा समज वायर तुटले जाल्यार पळोवपाक कोण ना पळोवपा ना म्हळ्यार आतां हांव 2 वरां जालीं हांगा येवन रावला हांव पळयता फोन केल्यार कोण फोन घेयना म्हणून हांव येवन हांगा येयलो हांगा यो जाल्यार हे लॉक आसा हे पळय ताला मारले कडेन आसा म्हणटकीर आतां कितें करपाचें लायन ती चालू आसा थंय लायन तुटले कडेन आसा तुटली म्हणून हांव सांगूंक येयल्लो ताका फोन केल्यार फोन कोण घेयना फोन लागना हेका करपाक कितें म्हणून ह्या प्रशासनान हेजेर लक्ष दिवपा जाय इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट विद्युत खातें आसा पळय हेणें हेजेर लक्ष दिवपा जाय आनी सांग्या वयलो हो डेपो हेजेर कडक चवकशी करपा जाय हेजेर कितें आसा म्हणून ना जाल्यार समज ना जाल्यार हांगा वायरलेस ऑपरेटर म्हणून एक नेमणूक करपा जाय तें काम आमगेलें मिनिस्टर आलें मिनिस्टरान पळय हेजो वीज मंत्री कोण आसा त्या वीज मंत्र्यान हेजेर चवकशी जास्तीत जास्त लक्ष घालपा जाय आनी हेजेर हांगा एक नेमणूक करपा जाय इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट पयलीं म्हणल्यार इलेक्ट्रीक बेसिस जाल्लें आसा कोणाक कांय ता मंत्र कांय ना सगळे कंप्लेनी आयले जाल्यार हांगा म्हणटा म्हाका खबर ना तो म्हणटा दुसरो आयल्यार तुजी म्हणटा म्हाका खबर ना म्हणटा म्हणजे एकामेकाचेर घालून उडोवपाचें आनी एकामेकाचेर सोडपाचें हांगा वयल्यान काडून उडोवपाचें आनी हे नाच जावपाचें खंय तरी म्हणजे आतां हो सिजन पावसाळ्याक खंय लायटी बिटी ब्रेक जाता खंय पडटा कितें जाता तेजे वेळार मातशें लोकांक सपोर्ट करपा खातीर हेणी आसपा जाय आसलें ते लोकांक सपोर्ट तशें करनात दुसरें म्हळ्यार आमचो गिमाळ्या दिसांनी म्हणजे मे म्हयन्याक वेळाचेर काजी मारता वेळार अस्ती वेळाचेर येवन बरें बिबटी लागता वेळाचेर ते काजी हांणटाणे वता पूण मेन जो खरें टायमार जें काम करपा जाय त्या वेळाचेर ते काम घेवन बसनात तसलेंच तांकां पडलेलें ना आनी हेजेर मातशें बेगीन मिनिस्टरान जावं कोणी तेणी मातशें लक्ष घालून सुसज्ज अशें हांगा इलेक्ट्रीक कितें हें करचें आनी जाग्यार घालचें तसलें Watch on Herald TV.